आज आमी हांगा हाजीर आसा सगळे जाण मुस्लीम कॅथलीक हिंदू पोलीस स्टेशनाक एक आमी कंप्लेंट दिल्ली आहा एडिशनल चार्जीस लावन एफआयआर जॉईन करपा खातीर आनी हांव एक मुस्लीम आनी सगळे मुस्लीम मागे कम्युनिटी आहा तेंचे तर्फेन हांव तांकां एक सपोर्ट दिवपाक हांगा हाजीर आहा. आमी सदां मानता आमगे कुरान आमी वाचता आमगे कुरान आमकां केन्ना सांगू ना की ते दुसऱ्यांक हर्ट करपा दुसऱ्यांची जे कास्ट असता तेंचेर कितें उलोवपाक. तशेंच तेंगे गीता आनी पुराण आसतले तेही तशें आसतले, तेंगे बायबल आसतले तितूनच तशें बरयले आसतले. ते खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता जे तुमी धर्म मानता ते तुमी आपले फॉलो करपा जाय. आपले कितें बूक आहा होली बूक आहा तेका फॉलो करपा जाय आनी तितून कितें बरयले आहा तितून सारकें चलपा जाय. अशें केलें तर केन्ना अशें जावपाना. एक गौतम खट्टर जे आहा तो सनातनी म्हणटा. जेन्ना हांव सनातनी धर्म मातशें कितें इन्व्हेस्टिगेशन केलें म्हाका अशें कळटा की सनातन धर्म अशें खंय बरयलें ना की ते दुसरे धर्माचे बद्दल उलोवपा जाय म्हणून आनी कुणा सेंटिमेंट हर्ट करपा जाय म्हणून. हे चुकीच केल्ले आहा आनी हांव सरकारा कडेन मागता ताका अरेस्ट करून आनी ताका पनिशमेंट दिवपा जाय. असलो पनिशमेंट दिवपा जाय की फुडले कोण येवन आमगे अशें सेंट झेवियर आहा तांकां आनी कोण सांगपा जायना. ते पयलीं एक फाटी अशें वेलिंगकरान सांगलेले तशें आतां परत घडले. अशें तेकाय सोडून दिले तर परत कितें आनी घडटाले आनी सरकार आमगे उगी रावतली. अशें जावपा जायना. ते फावटी सांगता की आमी हिंदू मुस्लिम आनी कॅथलीक आमी एक आसा. आमकां जर कितलोय प्रयत्न केलो की आमचे मदीं डिवायड करपाक जाल्यार आमी हे जावपाक दिवचे ना. आनी तो कट्टर काय गटारांतलो किडो हो घाटी तेका बेगीच्या बेगी अरेस्ट जावपाक जाय. आमची इतलीच मागणी. जशी आमचे आरत्यो हांकां कळटा तशें यांचे क्रिश्चनाचे जशे हे जातात ती देवाचे गायता तशें म्हाकाय कळटा. म्हणून हांव हांवें माझ्या देवाक लागून यांच्या देवाक टार्गेट करू ना. वा सरकाराचो एक प्लॅन जावन आसा. एका 51,000 दिवन एका उलोवपाक काडलेलो. हेजो प्लॅनाचो तिकेट सुद्धा बुकिंग केल्ले आसा आनी त्या संस्थेचे जे कोणे हाडला तेजेर पयली हे जावपाक जाय, एक्शन जावपाक जाय. आनी हांव मिनिस्टर आनी MLA माविन गुदिनोक सांगपाक सोदता तूं गोंय साहेबाच्या चर्चीन वचपाक तुका बॅन करचो लोकांनी. कारण तू कॅथलीक म्हणपाचो लायकीचो ना. आनी बाकीचे जितले MLAs आसा जे कॅथलीक तेंच्यांनी पयली FIR दिवपाक जाय आसली ह्या खट्टरा बद्दल. पूण ते जालें ना कारण तांकां खुर्ची इम्पॉर्टंट आसा, तांकां देव संत इम्पॉर्टंट ना. पूण आमकां गोंयचो साहेबाचो मोग आसतलो आनी आमी सदांच दवरतली. काल आमी एक सांजचे सकाळचे एक डिसिजन घेतले. टोनी बाबाक आमी फोन केलो की आमी अशें करुया म्हणून. हांवें ते उपरांत रुमाल्डाक हांवें फोन केलो, फौजियाक केलो, बाकीचे आमचे सरपंच संतोष गांवकार प्रिती हांकां फोन केलो म्हळ्यार अशेंच करुया. ताणें म्हणलें ओके करुया. ताबडतोब अपील दिले. त्या टायमार सगळे बरोबर आसून अपील दिवपाक हांवें आनी टोनी बसून अपील दिले. एक थोड्याशा वरां भितर सांगे आमचे वाडे उगे भाटी नेत्रावळी रिवणा मोलकोणेचो लोक आनी सांगेच्या 10वी वाड्याचो लोक हिंगा येयल्लो आहा मोलकोणे. हांकां मोला काड्यांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे भाशेचो लोक येयल्लो आहा. हे दाखयता की सांग्यार आनी गोंयभर गोंयच्या साहेबाक आमच्या गोंयच्या साहेबाक मानपी हो डिफरंट धर्माचो जातीचो लोक. कारण गोंयच्या साहेबान सोरेकल्या मनशाच्या जिवितान जायत्यो मिलाग्री केल्ल्यो आहा. आनी गोंयचो साहेब गोंयांत आहात म्हणून गोंय हे साल्वार जाता, सेफ उरता. हे आतां न्हू, आमी आमच्या आवयच्या पोटान आसतना आमकां शिकयले गेल्या. शिकयला की आमकां गोंयचो साहेब आहा म्हणून गोंय आहा. हे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम सगळ्याच्या आवय बापायन सांगलां आनी आमी मानतात. आनी आमी सांगेकार जाल्यार मानतात. तशेंच आमच्या आवय बाबायन आमकां तेय सांगलें की सांग्यार बाबा तूं हेका पिकनिकेक वयता आसतना दुसऱ्या गड्यार बसनाका कित्याक पायकदेवाचो एकूच गडो म्हणून. हेवूय आमी क्रिस्तांव हिंदू मुस्लिम सांगेकार मानतात. हो आमचो सांगेकाराचो एकवट. आनी मुस्लिम हिंदू क्रिस्तांव आमी एकामेकागेर वचपी, एकामेकागेर माटोळी बांदपाक वचपी, ती आमगे नेवऱ्यो करपाक येवपी, मुस्लिम भावांगेर आमी बिर्याणी जावं शीरकुर्मा खावपाक वचपी. हो आमचो एकवट, हो आमचो मोग. आनी हो जरी भायलो मनीस गोंयकार सोडूनच दी भायलो मनीस हे डिस्टर्ब करता जाल्यार त्या भायल्या मनशाक आयज अरेस्ट करून हाडपाक गव्हर्नमेंटाक इतलो टायम कित्याक लागता हाची आयज इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी हे आयज आमी कंप्लेंट सांगेच्या रेजिडेंट्सा तर्फे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम सगळ्या सांगेकारा तर्फे आयज दिवपाक आमी सांगेच्या पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. आनी खऱ्या अर्थान हिंगा डिफरंट भाशेचो लोक आहा. हांव पुलिसांकूय सांगलां की ताजी एक एडिशनल सेक्शनां FIR जाल्या. FIR म्हणटा एकूच जावपाक शकता. FIRाक आनीक एडिशनल सेक्शनां लायची. आनी त्याच बरोबर ह्या गौतम खट्टराक
गोंयच्यान परमनंटली बॅन करचो. काय असलो मनीस जर गोंयची शांती आनी सुसेग काबार करता तर ह्या मनशाक गोंयान कसो आमी एंट्री दिवपाक जायना हे आमचे प्रामाणीक मत आहा. सो म्हजी रिक्वेस्ट आहा गोंयकारांक आनी सांगेकारांक की जो पर्यंत हे जायना तो पर्यंत आमी थंड बसचे ना. आनी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कितेंय जरी जालें जाल्यार गोंयचो गव्हर्नमेंट हाका रिस्पॉन्सिबल आसतलो हे आमी आयज गव्हर्नमेंटाक सांगपाक सोदता. सेकंड थिंग सांगेकारांक सांगता की जेन्ना फादर बॉलमॅक्साचेर केस जाली तेन्ना फादर बॉलमॅक्साक फोंडान घालप्याक कोण कोण लोक आशिल्ले हे काल फादर बॉलमॅक्सान ओपन केला. आणि ओपन करता आसतना तातूंत सगळ्या वयल्या आमदाराचेय नांव आयला. हाजेर एक्शन जावपाक जाय. आमी ओगी रावचे नात. आनी सेकंड थिंग हांव सांगपाक सोदता गोंयभर हांव देव बरें करूं म्हणटा चीफ मिनिस्टर सुद्धा हाजेर निशेध केला. बीजेपीच्या कितल्या आमदार मंत्र्यांनी हे जाला ते सारखे ना म्हणून निशेध केला पूण सांग्या वयल्या आमदारान अजून हाजेर निशेध केला ना. हे कित्याक ते आमकां कळपाक जाय ताका हे वायट दिसलें ना काय म्हणून. सो हांव इतलेंच सांगता FIR केल्या बरी आहा. अरेस्ट अजून जावपाक जाय आनी अरेस्ट जरी आयज सांजचे भितर जायना तर आयज सांजचे 6 वरांचेर मडगांव व्हडलो प्रोटेस्ट आहा. ह्या प्रोटेस्टाक सगळ्या सांगेकारांनी तितून जॉईन जावचेत आनी तो प्रोटेस्ट जाल्या उपरांत गोंयकार कितें हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हे सरकाराक कळटलें. The voice for Goy.